कला अकादमीच्या नूतनीकरणाचेर आपूण मात्तूय समाधानी ना. ह्या वास्तूचे पावित्र्य म्हणटा ते खंयच दिश्टी पडना असो निष्कर्ष टास्क फोर्साचे अध्यक्ष विजय केकरेन काढलो. सोमारा टास्क फोर्सान कला अकादमीची पळोवणी केल्ली. कला अकादमीच्या नूतनीकरणाचो अभ्यास करपा खातीर विजय केंकरेच्या अध्यक्षतेखाला नेमिल्ल्या समितीन सोमारा कला अकादमीची पळोवणी केली. कला अकादमीच्या नूतनीकरणाच्या कामात त्रुटी आसात, मात ह्यो त्रुटी सुदारपा सारक्यो आसात अशें मत विजय केंकरेन पळोवणे उपरांत नोंदयल्ले. कला अकादमीच्या नूतनीकरणा वयल्यान गोंयभर बोवाळ पडिल्लो. कला अकादमीचे काम सामकें ना, कामाचो दर्जो साप्प उणो आसा, कामात घोटाळो जाला अशे जायते आरोप ह्या नादी जाल्ले. पूण कला अकादमीच्या नूतनीकरणाचो अभ्यास करपा खातीर सरकारान नेमिल्ले टास्क फोर्स समितीनूय हे काम सामकें जावंक नाशिल्ल्याचो निष्कर्श काडलो. तशेंच 10, 11 आनी 12 नोव्हेंबराक कॉन्ट्रॅक्टराक घेवन परतून कला अकादमीची पळोवणी करतले अशेंय केंकरेन सांगले. म्हाका दिसता पर्संटेज म्हळ्यार पासिंग जावना, नॉट इवन पासिंग मार्क्स. Very important statement. नॉट इवन पासिंग मार्क्स. यू खूप करपाक जाय, खूप. म्हाका दिसता काल हांवें सांगलें तुमकां की थोडे थोडे आसत, पूण काल इट वॉज फर्स्ट इन्स्पेक्शन. आतां ही मिटींग जाल्या उपरांत हांव सॅटिस्फाईड ना. देर इज मेनी इश्यूज आनी ती वास्तू म्हणून ताचे कितें तरी जे आसत, कितें म्हणपाचें आमी पावित्र्य म्हणटा ते भितरल्यान येवपाक जाय. ते तुमकां अशेंच थंयच्यान येना, ते भितरल्यान येवपाक जाय. ताजे खातीर आय एम व्हेरी सॅटिस्फाईड विथ दी टास्क फोर्स कमिटी, कारण हातूंत जास्त परफॉर्मर्स आनी हे आसत. ताका लागून हांव गॅरंटी दिता आतां जें काम जातलें न्ही तें 100% ऑनेस्टली जातलें. वी नीड सर्टन एक्सपर्ट्स टू रिझॉल्व ऑल दोज प्रॉब्लेम्स. देर आर मेनी प्रॉब्लेम्स, टू बी व्हेरी ऑनेस्ट. ते आमकां सॉर्ट करपा जाय. एसीचो प्रॉब्लेम आसत, लिकेजचो प्रॉब्लेम आसत, सावंडचो प्रॉब्लेम आसा, अकुस्टिक्सचो प्रॉब्लेम आसा, ते सगळे प्रॉब्लेम आमकां सॉर्ट आउट करपा जाय. सो वी हॅव अ लिस्ट ऑफ मेनी प्रॉब्लेम. ते आमी डिस्कस केले आनी तातूंतले कितें करपाचें ताजो एक प्रोग्राम आमी केला. मागीर तो पकडून आमी घेतली. वी वील हॅव सर्टन एक्सपर्ट्स टू डू इट. वी नीड टू हॅव. विनायक सामंता सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.